छत्रपती शिवाजी महाराज राज्याभिषेक सोहळा 350 वर्ष झाली. त्या निमित्तान आम्ही ही जी आज प्रेस कॉन्फरन्स आपल्याला या प्रेस कॉन्फरन्स हांगा हजर आसा आमचे अपूर्वजाई परिचय आमचे नगराध्यक्ष आणि आताचे काउन्सिलर तशेंच आनंद नाईक काउन्सिलर, शौनक बोरकर काउन्सिलर, गोमनाथ नाईक आमचे मेंबर आणि सेक्रेटरी तशेंच आमचे चीफ ऑफिसर युवराज गोसावी. पयले प्रथम म्हणजे आम्ही जो कार्यक्रम दवरला जो राज्याभिषेक सोहळा जो 350 वर्ष जाली सोहळा राज्याभिषेक जावन छत्रपती शिवाजी महाराज यांची ह्या निमित्तान आम्ही ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर श्री रवी एस नाईक सर यांच्या अध्यक्षतेखाली आम्ही हो एक कमिटी केला छत्रपती शिवाजी महाराज राज्याभिषेक सोहळा समिती. ह्या कमिटीन सगळे आमचे काउन्सिलर सगळे वायस प्रेसिडेंट आसतले, हिंदवी स्वराज त्यांचे वासुदेव नाईक वायस प्रेसिडेंट आसतले, त्यांचे बाकी सगळे त्यांचे मेंबर आसतले. अशी कमिटी आम्ही केला. 120 लोक त्याच्या वयर आसात, 120 लोकांच्या वयर आमचे मेंबरशीप लोक आसा सगळे. तातूंत कलेक्टर आसा, आमी चीफ ऑफिसर आसा, हे वायस प्रेसिडेंट आसतले, एडिशनल कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार आणि चीफ ऑफिसर हे वायस प्रेसिडेंट आसतले. आणि हे कार्यक्रम आम्ही 14 तारखेर दवरला की मेन प्रोग्राम जो आसा तो शिव जयंतीचो 19 तारखेर. सो ही राज्याभिषेक सोहळा हे फूल वर्स मनयता. सो त्या निमित्तान आमी 14 तारखेर सांजे 4 आमी सुरू करतले. पयलो आमचो आसतलो 4 सुरू शिव संस्कृती उजगांव हेंचो ढोल ताशाचो कार्यक्रम आसतलो 1 वराचो 4 ते 5. आनी मागीर आमी 5 नंतर आमी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरतले आनी थीम शिवाजी महाराजाचे हेचेर ती थीम आसतली. आनी त्याच्या खातीर आमी 2 क्रायटेरिया दवरला, बिलो 12 एज बिलो 12 आनी अबाव 12. सो आमी फर्स्ट कम फर्स्ट बेसीस आसतले आनी ईच ग्रुपान 15 पार्टिसिपेंट्स हे आमी केला की नाल्यार खूब लेट जाता. सो आमी 5 ते 7 तो फॅन्सी ड्रेस हे आसतलो कॉम्पिटिशन आसतले. आनी तांकां प्रायजीस सुद्दां आमचे जे बिलो 12 तांकां फर्स्ट प्रायज आसतले 2000 रुपया, सेकंड प्रायज आसतले 1500 रुपया आनी थर्ड प्रायज आसतले 1000. हे बिलो 12 एज. आनी अबाव 12 जे आसा सिनियर ग्रुप तांकां फर्स्ट प्रायज आसतले 2500, सेकंड प्रायज 2000 आनी थर्ड प्रायज 1500. आनी जे एज 12 एंड बिलो तांकां कॉन्सोलेशन प्रायज आमी 5 दवरला 500 रुपयाची. तशेंच एज 12 एंड अबाव तांकांय 5 कॉन्सोलेशन प्रायजीस दवरला, ती आसतली 800 रुपया. आनी तेच्या अतिरिक्त जे पार्टिसिपेंट आसतले तांकांय जे प्रायजां मेळुना तांकां 300 रुपया आमी प्रायज मनी दितले. जे पार्टिसिपेंट इतले पार्टिसिपेंट येतले तांकां कोण प्रायज मनी तांकां ते दितले. आनी हे फर्स्ट कम फर्स्ट आनी 2 मिनटाचो जो तांकां टायम दिता, विदीन 2 मिनिट्स तुमी परफॉर्म करपाक जाय नाल्यार. आनी त्याच बरोबर फर्स्ट कम फर्स्ट बेजीस. आनी ही पोंडा म्युनिसिपल कावन्सील एरियान जाता. सो पोंडा म्युनिसिपल लिमिट्साचे खातीर लोकांनी पार्टिसिपेट जावपाचें, लोकांनी हांगा येवपाचें आनी बरो प्रतिसाद आमकां मेळटले आमकां अपेक्षा आसा. आनी मागीर 7 ते 8 हो कार्यक्रम आसतलो. आमी जे प्रायज मेन स्टेजाचो कार्यक्रम जातलो, जे आमचे सगळे काउन्सिलर्स मागीर सगळे आमचे स्टेजीर सगळे आयतले चीफ ऑफिसर आनी सगळे इंग्लीश स्वराजाचे ते सगळे आसतले. आनी तो मेन कार्यक्रम जातलो. तातूंत आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जातले, फॅन्सी ड्रेसाचे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आमी करपाचें थरयलां त्या टायमार. आनी मागीर थंय हे आमी पवाडा सुद्दां आमी मागीर एक अर्दे वराचो पवाडा सुद्दां आमी त्या 8 ते 8:30 हाचे भितर पवाडाय आसतलो. सो आमी हे सगळे कार्यक्रम आमी त्या दिसा दवरला म्हणजे फाल्यां 14 फेब्रुवारी. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या फोंड्याच्या लोकांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिवचो, सगळ्यांनी येवचें. हे छत्रपती शिवाजी महाराजाचो हो राज्याभिषेक सोहळा आसा. ह्या निमित्तान हांव रिक्वेस्ट करता आमचे सगळे काउन्सिलराचे वतीन सगळे तुमी हांगा येवचें. तशेंच आमी गॅस्ट स्पिकरूय आपयलो आसा, शिवाजी देसाय वाळपय, ताका आमी कॉन्टेक्ट केला. तांकां सुद्दां आमी स्पिकर म्हणून गॅस्ट स्पिकर तांकां आपयतले. तांकां ऑलरेडी आमी कॉन्टेक्ट केला. सो तांकां आमी येतले, ते मार्गदर्शन करतले भुरगीं जी आसतली आनी आमकां छत्रपती शिवाजी महाराज हांचे बद्दल आमकां मार्गदर्शन करतले. सो शिव जयंतीच्या निमित्तान तेन्ना आमी नाटकूय एक मागला. ते 15 तारखेर रातचे सांजे 7 छत्रपती शिवाजी महाराजांचे आमकां नाटक आमी मागला. ते आमी आज रिक्वेस्ट घालतले. ते आमकां 15 तारखेर सांजचे आमकां नाटक कितें आज कळटलें खंयचे दिता ते. सो ते नाटक थंय आसतलें. सो ते 15 तारखेर 7
फ्रँसिडिसाचो ड्रॉ तुमी त्याच दिसा डिक्लेअर करतले काय? फ्रँसिडिसाचो त्या दिसा त्या दिसा प्रायज डिस्ट्रिब्यूशन करता. तो म्हणून तो रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांक तुमी हांकां बरी वायट पब्लिसिटी दिवची आनी सगळ्या लोकांनी फाल्यां बस स्टँडार जी आमी जरेश्वर देवा कडेन थंय फुडें आमी थंय स्टेज घातला धाडपाक सुरू आसा थंय सगळ्या लोकांनी येवचें आनी आमकां बरो प्रतिसाद दिवचो. कितल्यांक सुमार स्टार्ट जातले? आमी 4 सुरू जातले. ते 2 तासाचो कार्यक्रम 4 स्टार्ट जातलो. ते